Bapacheni putaceni povitra atmiache navi. Amen. Mogashano amia sakalincha velar partyan hangasar zamlyau Jesu ku aradan karunku triek deva karadan karunku ani tanchetaunu sarbesam apnaunu odis niswarthi poni amcha misavant kursunku Devan am cărit că aici e un vortem misaundila. Ani jenki de misaund, devan am cădila te ami boriataran cări zeitor, tias danian devaci curpa ani besam am cangerza sat. Dar mă gacano, ami angi anga singi zamla vasta. Ara dan tu ca sumia, ara dan tu ca mrle gaian gaunu, e ara dan ami suru căria. Somoru ya lan shavundya rupa kal somi koros hazar asa jivant jesu to sar vait avignantle amka to nivarta ani sarginchya vater to amka solon varta taji besa apna ila shivay ami kitens karung sakanau taji sodon amka jai taji daya maya amka jai Taji kurpa amka zai Sumya kami apovia Ye sumya amcha kalzand Ye tu amcha monand Ye tu amcha vayaktik jivanand Ye tu amcha kutmand amcha samudayand Saglya munsha kulachir Tu ye sumya Rav amcha sangi Amcha zatangi Amcha sargar zani tu pav Muja askat kain bolvon tu zata Muja yesur pona sanga tu dita Muja kasa dukan ma ka buzeita Yesu mya ye tu ma ka za Muja askat kain bolvon tu zata Moja kasta dukan ma ka buzeita
नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटता सर्व Izaia pravadesso pustak poilo adhyay 18 voltaunu ami ashe vastau yeya ulon polovya munta sarvesporu yeya ami ulon polovya munta sarvespor voi mogachano sarvesporu tuka ani maka Munta, ami ulon polovya. Tumchi patka tamdi asliari, ti himapari dovin zateli. Ti rakta varnachi asliari, ti kapsabari dovin zateli. Haun sangta te aikonku, tumi Tayar asat zalar ya deshantlyo boryo vastu tumi khaunku pavtelat pun tumi inkar korunu upratlat zalar talvar tumka grasiteli munta sarvespar dev voi magachano amso somi सदांस आमचे ते विश्वासी जावन असा आमची पात कांदो दून काटता आमची पात का कितली असलरी तो म्हणता हिमा बरी हाउती दोवी करतलो तुमची पात का रक्त वर्णाची असलरी ती कापसा बरी दोवीन जातली तुम्ही तयार असा झाल्यार या देशांतल्यो बोऱ्यो वस्तू तुम्ही खाऊंक पावतेल्यात वय मोगाचनो देव आमकां बरेंस आशेता आमी सर्वांनी बोऱ्यो वस्तू आपणाय जय शांती समाधान आपणाय जय संतोषान आमी जिये जय ददोस कायन आमी जिये जय वाईट आतां पयसरा जय सुटका आमी आपणाय जय आनी जेजून दिवचे ते शांती समाधान आमी घेवन संतोषान आनी ददोस कायन आमी जिये जय म्हणून देव अपेक्षिता देवान आमकां केवल दोन उखाराना खातीर रचला तासो मोग करूंक आणि एकामेकाचो मोग करूंक
आमी दसो मोक करचा की पहिलंस देवान आम सो मोक केला ताने आम का विंसला ताचे या जगदा जाऊन ताने आम का नेमक केला ताने आम का माकला आणि सर सर्गिंच्या देण्यानी ताने आम का बरला आणि तो देव आज तुका आणि मका इतलंस अपेक्षिता आमी ताच्या मोगांत रावाजई जेद्वा आमी ताच्या मोगात आवनो पोईस सरताव ताच्या मोगात आवनो मेकले जाताव ते दाळ आमी संसाराच्या संगतीक वळख जाताव आणि आमच्यास नासाक आमी खारण जाताव रोमा घरांक बरयल्ले पयल्ले पत्र हांगासर आमी 13 अध्याय हांगासर आमी अशें वाचतांव देवान आमकां मोग करूंक म्हणून रचला ताणें आमकां मोगान रचला आनी आमी सर्वांनी मोगान आमचें जिवन रुपीत करीत जाय म्हणून ताणें आमकां विंचला आनी मोग म्हळ्यार कितें म्हणून हांगासर सा पावल आमकां सांगता मोग सोसनीक मोग दयाळ मोग मोसर करिना आपलीस बडाय उलयना हंकरान बरना मोग मर्यादे विनय सलना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना आपकार मनांत दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिकलेलें पळोवन संतोष पावता सगळें मोग सोसून व्हरता सगळें सत मानता सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता मोग केदींच सरना आनी तोस मोग देवान आमकां दिला आनी होस मोज मोग आमच्या जिवनांती आमी एकामेका लागीं वांटून घे जाय म्हणून देव अपेक्षिता देव बरें करूंकूच अपेक्षिता आमकां हर एकल्या की बरें करूंक सबार पोटी आमी ताच्या मोगांत हांव पयस वेता आनी नासाच्या वाटेर आमी मुखार सरतांव देवाक आमी उलो मारया ये देवा आमच्या जिवनांत आमचे संगी तूं राव तुज्या सर बेसावांनी तूं आमकां बर जशें तुवें आमचो निरंतरी मोग केलाय आनी तूं मोग करते आसाय तशें तुजोय मोग करूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तुजी कृपा तूं आमकां दी म्हणून आमी त्रियेक देवाक नामान करया स्तुती करया गावन गायन त्रियेक देवाक स्तुती करुया आमच्या गायन बुकांत पेज 80H18 दिसू देला आयसो दिसू देला आमकां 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 सर्व मेळून गव्या गीत सर्वे पोराक जय जय सर्व मेळून गव्या गीत सर्वे पोराक जय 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 धन्या देवा जय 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 कृष्णराया जय जय
sandina. Tegu na mi khal santauno gavya ani taka na man kariya. Taso aparimit mog tu amka nirantari dita. Samadhan tu amka dita. Bore pon tu amka hatta. Mog kela amso mog dila amka. Mog kela amso mog dila. Jeremia pravadi 30 ek adhyay 30 ek vol angasar devmunta haun tumche sangi ek novo sollo kartalo tumche te asche te fatra che khalis khan ek masa che khalis haun tum kanditolo तुमचे दारुन काळी जाव खान उडवनो एक खालते भळे खाळीज हाव तुमका दितोलो आणि मोजो मोक करू को आणि एका मेका सो मोक करू को हाव तुमका कृपा दितोलो देव तुकानी मकाज नव्यान रूपित करता जशे वेचिक पोतु आपल्या बापायतावनो सांडून ताका पोईस गेलो आणि आपणाक नासाच्या वाटेर वरून गेलो पूण बापोई केदिंगस आपल्या पुताक विसरोंग ना तो पुता पासो तो निरंतरी राखोन रावलो एक दीस मुझो पुतु मुझे लगी पाटी येतलो मुझा घरा तो पाटी येतलो मुझा वेंगेन तो मेलतलो आणि बोरें जीवित तो सुरू करतलो म्हणून बापोई राखोन रावलो आणि आमकां कळीत आसा पूतू आपणाची सुख वळखता कष्टांत आसता आसतना दुकरा सांगता थंयसर काम करन दुकरांचे खाण तो कथा आसतना तो वळखता म्हज्या बापाच्या घरा जायत्ये आसा
zărtăr au pati osonu măgi sucul cânzăleară, to maca părteană ghetolo munonu putu bapai la ghii pati veta. Kakul dar zaunasso deu, kanvalayan barlolo deu tu kani maca, tacha vengen deunku sadansata yarasa. Ani novi jini jiunku tu amca kurpa dita. Tarmogachano, amce saglen jivan ami devak samarpun divya. Amci sar yojana, amci sar khari, jengi demisa amca somora sa aicha disace, ani mukhlya disance, sagle ami devak samarpan kariya. Taj kurpa amkan zai, tane dimchi besam amkan zai, taj dayalai amkan zai, taj kurpa amkan zai, taj kanvalai amkan zai, tace boxane am canzai. Te deva că swagat karna ami gavia gayana sumya maka sumya mujhe khali izzatu ka thane la tujo asra sudun hau aila ye sumya amcha jivanantu ye tujo adar tu amkan di, sargarzani tu amkan pau. Sudun ami ai lau, am jos orgurzo, am cinte sava, am jos or magni, am jos une pun sacle ami duca samar pundita au, ia vacta moga chano, angasar sabar zanani tanchi magni, darun di lant sabar zanan kami, am jos magni basai lant sabar zanan ke deva cha kurpe cheni ka kul di chi, garza sa. Tansu Sarvan Swami Yagadi Ugdas Kadiya Pratek Zaunu Zalma Divas Acharan Karcha Sabar Zanani Tanchi Magni Angasar Beton Dilant Misachi Thesamantani Beton Dilant Erika Almeda Chakala Taunu Zalma Divas Acharan Karso Jolo Bo Kadri Taunu Ani Elvin Disoza Anderi East Taunu Hanche Sangi Aiche Disa Zalma Divas Acharan Karcha Sarvan Swami Ugdas Kadiya Jivan Devan Dilek Varten Dene Munnu Tani Sumzon Geunu Apnache Jivan Santosanani Daduskayan Kursunku Devtanka Kumok Kurundi Amcha Kutmani Zalma Divas Acharan Karcha Sarvan Swami Ugdas Kadiya Ai cam ce prătăn Iesumia? Ai cam ce prătăn Iesumia? Cazar să jubleu via varșico să văcăran cărcia sabarani angasar mi sambeton dilant. Francis ani ai rindisoza mira rotaunu ani puncis vărsan să jubleu acaran cărtat Lloyd ani Jyoti Kutinna Kankanadi Taunu, Devu Tancha, Kazari Jivitant, Darala Ashirvada Votunu, Tanka, Sugamaya Chen, Santosbarit, Jivan, Favokurundi Munon Magya, Aikam Chen, Pratan Yesumya, Aikam Chen, Pratan Yesumya, Sabar Zanani, Angasar, Argamis, Beton Dilnyasa, Devak Argamis, Beteta Clarence, Ani,
Renita Siquera, New York Town, John Sanani, Abigail Pinto, Devakar Gamis Beteta, Jerome Gonsalves, Gujarat Town, Ergamis Beteta, Angelina DiCosta, Varsova, Mumbai Town, Monica Ani, Matthew Vegas, Capitanio Town, Our Lady of Velankanik, Ergamis Beteta, Lawrence Pinto, Bulkunje Town, Ekbore Kam Melcha Pasotu, Melulia Pasotu Devak, Ergamis Beteta, Neha Sharan D'Souza, Dubai Town, Bore Kam Faukelia Pasotu Devak, Ergamis Beteta, Mary Krasta, Bangalore Town, Our Lady of Fatima Ika Naman Karna Ergamis Beteta Silvia Dikuna Ani Kutamo Valencia Taunu Anche Sangata Amchi Sir Erga Balidana Betonu Sumya Kunya Ergantuka Sumya Jizu Ergantuka Sumya Jizu Sabar Zanani Angasar Visheshate Samapasatu Miss Betela Borea Balaike Pasatu, Miss Beteta, Joinal Rodriguez, Mumbai Taunu, Yegabore Gur Astitmak Archa Pasatu, Miss Beteta, Pius Pereira, Shaktinagar Kodial Taunu, Shikpant Barenkan Shikonu, Porikshant Zait Melja Pasatu, Miss Beteta, Aldria D'Souza, Mangalore Taunu, Borea Balaike Pasatu, Miss Beteta, Gracie Pinto, Sakina Kataunu, Ancha Magna Singhi, Amchi Sarte Samadeva Gbeton Munia, I come che Pratan Yesumya, I come che Pratan Yesumya, Putman Tumaran Pavulya, Kutma Daran Saugdas Kanna, Tancha Atmya Pasatu, Miss Achembalidan Beteta, Soul of Francis D'Souza Pujodi Taunu Pulgodrinta Saratnya Pasatu Misa Jambalidan Beteta Silvia DiCosta Kuwait Taunu Soul of Benedicta Ani Francis D'Souza Nirmarga Taunu Soul of Robert Agnello D'Souza Visani Sat Varsan So Morna Sugdas Kartat Dusre avarsa so morna so ugdas kartate Mark Pinto Mira Road Taunu Devadina Sister Mary Teresa Devadina Lawrence Ani Pauline Kutino Kinnuguli Taunu South avarsa so morna so ugdas kartate Devadina Fabian D'Souza Kayar Taunu Devadina Richard Ani Ivy De Silva Devadin Pius Pinto Valencia Taunu Ani Kutman Tantarlila Sarvanso Ugdas Kanna Misachem Balidan Betita Castellino Kutmantli Miss Betela Gracie Pinto Sakina Kataunu Ancha Sarvancha Garzan Pasota Mi Magia Devtanji Sar Patkam Boksuna Sasna Janjivita Tankam Favu Kurumunon Magia I come Jain Pratan Yesumya I come Jain Pratan Yesumya Devanam Kankilla Sar Borapuna Pasotu Takami Ergandite Tachi Ashirvad Gyunchak Atami Amkans I think Kariya Arga beteta,
vaşi kalza mezum sakte nau tuje uka zalai somya amche tai uda kaku tamche vorti da kaila mogan tuja ekam ka kela बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो येशूचे माये मरिये बराबर ताचे शिष एकस मनान मागणे करीत असले सर्वेस्पराग जय मोगाचनो सनवारसो दीस मोरी एक समर्पण केलो दीस आम्ही माय महिन्यांत असाव संगतस आज आम्ही फातिमा साहिबिनीचे फेस्ती आचरण करताव मोरी माय ते एक जणांक लहान भुरग्यांक फातिमांत डिस्ट्रिक्ट पडोनो आम्ही सर्वांनी समाधाना पासोतो शांती पासोतो मागा जई निरंतरी मागा जई रोजरी करी जई म्हणून तिने उरलो दिल्लो असा आणि या महिन्यात आम्ही प्रत्येक जाऊनो रोजरीचे मागणे करत असताना सगळ्या संसारात शांती समाधान रास करू आणि प्रत्येक जाऊन आमच्या देशांती शांती समाधान रास करू आमच्या खालजानी देवाची ती शांती समाधान बालतात असली शांती रास करू म्हणून आम्ही या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया थोडो वेळ मावन पोनी आमची सर ते सावा आमच्यो कसकी गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो सगळ्यो आम्ही या घडये देवाक समर्पित करया देव बरें करूंक सदांच राखून आसा जे कितें विश्वासान आनी पत्येन आमी मागता तें सगळें दिवंक तो आयतो आसा तो देवाक आमी उलो मारता आसतना तो आयकता आनी आमची मागणी सगळीं तो फावो करता आतां मोगाचे न्हू आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोक्सानें आमी मागया संगी म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणी न्हू म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराद हो म्हजो अपराद हो म्हजो भोड अपराद ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूचे माये मरिये बराबर प्रार्थन करीत असलेल्या तुझ्या धनदूतांक तुवें पवित्र आत्म दिलोय तिचे विनतीन तुजे थोर मायमेक फावो जाल्ली सेवा विश्वासी भक्तीन करूंक आनी उतरान आनी देखीन तुज्या नांवासो प्रताप फांकोंक त्याच पवित्रज्ञान आमकांय निरंतरी बर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रज्ञाच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना आमेन धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वसा
Stăvăr Paulu, Derbec, ani Upran, Listrea ki Paulu. Tăi Timotei năvăso, ec sisaslo. Taci avu e zude ucălieci, tiata bavartin. Pun taso bapoi e grec. Listrantle, ani Iconiantle, săr bau, Timotic bău săr mantele decun. Taka apna sangata vorong, Paulan monzale. Pun taso bapoi e grec monno, te-a gaunchea săr zudeva în călită sârle. Decun, tâncea cătir, Paulan dacă sunnat keli. Upran, șaharan șar te bon metastana, Jeruzaleman dărm dutani, ani malgădea ni gitlelea, tarava vișan, bavang te încălit cărtele. Ani te împali gemunon, tanca în sanctele. Își întiu povitru săba disandis, Bavarta în tirzait, ani sâncheană în sărdăt ailiu. Te prizia, ani gălăția prantean utrongele, chiteac, așia prantean, deva ce utăr părgăt corun, povitrăt mean tanca adverlele. Misie ce gâdi sărșinie un pautăs, tani bitinia prantean, praveșeam cu prietân chele. Pun portean, jizuciat mi-am tăcat sodlena. Te-a păsut misie ce gâdi sărșilean, pașar zaun, te troasa gele. Tăinte rati, Paula ne dărșean decle. Mase duni iagara eclo, ubarăvon, tăcelăgi, ase pratun muntelo. Tu, mase duni iachie, aniam ca cum o căru. E dărșean tăne dectăs, tâncea loca suvărtă părgăt curun, devam ca apăitam un somzon, turtan, Macedonia, băisă nosun, amin, tăiar zăleau. Deva ce utăr? Deva ce vorupcar? Șloc, Suntosan sumiac, jai jai mun, e prătvie. Suntosan sumiac, jai jai mun, e prătvie. Suntosan sumiac, jai jai mon ye prithviye, ullasan tachi seva kar, suntosachin gita gavun, ye tache samur, shlok. Suntosan sumiac, jai jai mon ye prithviye. Sarves purusu devu mon zana zaya, tuam soras nar, ami tachi zavna saun, ami taso lok, ani tacha hinda cho shilyo. Shlok. Suntosan sumiak jai jai mon ye prithviye. Amso sarves por kitlo boro, tachin krapa yuga yugantara, tachin viswasi pon santat cha santat ek balta. Shlok. Suntosan sumiak jai jai mon ye prithviye. Udgar. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Cristo sangata zăr tumi jivan zăleat, tăr sârgincea ustung tumi atre gun rava. Tăi Crist, devacea ujvea, busună sa. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Sărves por tumce sove aso, tumce sove aso, zuam formane în Jesu Crista ci șubuarta, mai ma tu ca eso mea. Tia veli în Jesu nu aplea și s-a încămâle, sun sară, tum s-o dvești cărta zaleară, tum cea chipuile, mozo tane dvești că la munnu, ugdas dovora. Tumi sonsarace zauna sirleană, tumi sonsarace zauna sirleană zaleară, sonsar tumka
आपलेस मुन्नो लेकोनो तुमका मोक करतो पण तुम्ही संसाराचे नाही. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून तुमी संसारतावन मेकळे जाल्यात. हेच खातीर संसार तुमचो द्वेष करता. साखर आपल्या धन्याप्रास व्हरतो न्हय म्हणून हांवें सांगलां तसो उगडास दवरा. म्हाका तांणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले. म्हज्या उतरांक तांणी पाळो दिला जाल्यार तुमच्या उतराकी ते पाळो दितले. तुमी म्हजे देखून हें सर तुमकां करतले कित्याक म्हाका पाठयल्ल्याक ते वळखणांत. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तई म्हज्या मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जेजू आयच्या वांजेलांत आमकां म्हणटा तुमी संवसाराचे न्हय. हांवें तुमकां संवसारतावन मेकळें केलां. देखून तुमकां जशें म्हाका तांणी द्वेशिलो, म्हाका तांणी कुर्सार जिवेशी मारलो, तशेंच तुमकांय सबार जण द्वेशितले. जुआंसो वांजेल धवो अध्याय धावी वळ हांगासर जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत दिवंक आनी बरोवन वमतो जमापान जिवीत दिवंक हांव आयलां म्हणटा. आनी तस्सो स्वामी आज हांगासर म्हणटा संवसार तुमकां द्वेशितलो कित्याक म्हळ्यार तुमी ह्या संवसाराचे न्हय. जेजून आमकां नवेस उपादेश दिल्यात आमी संवसाराक लब्धन खेदींस रावा नाये. सर्गींच्या संगतीचेर आमी आमची नदर दवरन आमी मुखार सरा जाय. आनी जेदवा आमी सर्गींच्या संगतीचेर नदर दवरून मुखार सरता हांव तेदळा संवसाराक लब्धेल्ले मनीस आमकां खंडीत जावन द्वेशितले. आनी हें आज काल आमकां पळोवंक मेळटा. आमकां कळीत आसा थोड्या वर्सां आदीं एका मिशनरीक ताचें नांव ऑस्ट्रेलियाचो मिशनरी तुमकां कळीत आसा कितें ताचें नांव आं ग्रहाम स्टेन्स हाका हांगासर आमच्या इंडियांत जिवेशी मारलो आमकां कळीत आसा कित्याक म्हळ्यार तो जेजूच्या वाटेन चलोंक प्रयत्न करनासलो. तेंच थोड्या वर्सां आदीं जेजुईट याजक फादर स्टॅन हाका जैलांत मोरा जै पडलें कित्याक म्हळ्यार तो जेजूच्या मौल्यां प्रकार आपणाचें जिवीत जिवन आशिल्लो. जेजू कसो तांणी सत वाट आनी न्हीद म्हण समजून घेवन संवसाराच्या संगतीत हांवन पयस सरून ते जिवन आशिल्ले. देखून जेजू म्हणटा वय हांव जिवीत दिवंक आयलां पूण हें जिवीत सबारपोटी तुमकां कश्टा संकश्टाकी पावयतलें कित्याक म्हळ्यार जर तर तुमी म्हज्या वाटेन चलतात सतनितीच्या वाटेन प्रामाणीकपणान तर कश्ट संकश्ट खंडीत येतले. संवसार तुमकां द्वेशितलो पूण जेजू आमकां बसयता. आमकां सर्वांक सर्गींचें राज आसा. जो कोण जेजूच्या वाटेन चलता तसो अत्मो खेदींकच नास जायना बगार सस्नाच्या जिविताक तो वेता. आनी देखून आज आमी
मोरिए माये सोई उगदास करता हूँ थी काई जाइते कष्ट मिले ती जो सात दुखी तिने सोसी जे पड़लो अने सगले जीवनांत ती का कष्ट वाइट कष्ट आइले तरी पुनो मोरी देवाचेर फात्येवनो देवाक खलती मान गालन जेजूची एक लक्षिली पटलाव दरी जावनो ती जियेली आणि तशेंच जिवंक तुका आनी म्हाका आज ही गजमत आपयता. आमी जेजूच्या वाटेन सला जाई कश्ट संकश्ट आयल्यार साबार जाणांनी आमकां निराकर्शिल्यार जेजू आमचे संगी आसा आनी जो कोण सतांनी तिच्या वाटेन चलता ताका खंडीत जावन सस्नाचें जिवीत लाभता म्हणल्यार भरोशान आमी जिये जाई. देखून मोगाच्या न्हू आज आमी मागया खंयसर अन्याय आसा फोर्साक रास करता तसल्या जाग्यार आमी सतनितीचे व्यक्ती जावन जेजू बरीस जियोंक आनी अशें सताक उकलून धरन आमी देवाची भुरगीं म्हणलें समजून घेवन जिवंक तो आमकां फावो करून दी. मोरये मायची ससाय आमकां निरंतर जाय आनी हो म्हयनो जावन आसा मोरये मायक समर्पण दिल्लो म्हयनो. आज आमी फातिमा सायबीन दिश्टीक पडिल्लो दिवस उगडास काडटा. मोरयेन तेगा जाणा भुरग्यांक लुसिया जेसिंता आनी फ्रांसिस्को ल्हान ल्हान भुरगीं हांकां तीं गोवळी भुरगीं जावन आशिल्लीं गोवळी सरवाक म्हूण तीं वेतालीं आनी त्या वेळार मोरी तांकां दिश्टीक पडली. मे आनी ऑक्टोबर म्हयन्या मदें सो पटी ती तांकां दिश्टीक पडली 1917 वर्सान. ह्या वर्सा ती तांकां दिश्टीक पडून तिणे सांगलें आमी निरंतरी शांती समाधाना खातीर सता खातीर आमी मागा जाय म्हणून. तर मोगाचे न्हू मोरयेन दिल्ली ही बसवणी आमी आमच्या जिवनांत रुता करता आसतना निरंतरी मागोन मनशाकुळाच्या सोडवणे पासत मागोंक आमी मुखार सरया आनी देवाची कृपा आमी मागोन घेवया. आमेन. उंडो आनी वाईन बापा तू स्वीकार कर मासा रक्तन क्री साचा रूपांतर कर मरिये परी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर ते सवा सवें मागण्या सवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. तांतलें बलिदान आपल्या मना करी महिमेक आमचें आख्या पयशे म्हज्या आदाबाग सुरेस्पोर म्हणून घे. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळा बापा भगवंत अहंकार मोरयेचे कुशींत घेतलेली आपली कूड आनी रगत तुका ओपून आमच्या सोम्यान कुर्सार आपणाचेंच बलिदान केलें तेंच बलिदान आज भगवंत मोरयेक मान दिताना आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी जेजूच्या मनशा सैंबाचो आदार आमच्या असक्त सैंबाक निरंतरी मेळो म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवें आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पोयत बापा सर काळी आनी सर्व थंय आमी तुका वाखणूंक फावो हो काय दोनितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पासकांचो लांब युग सोंपलो विबाडलेलो संसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशान उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गींचो
सगळो दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार पवित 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 दळबार असो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुका ज बापा करस्त पवित्र तुंस सगळ्या पवितपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्मरण सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोतो समर्पुंची तेच परी जेवण जात असतं ताणे आपल्या पवित्र हातांनी काळज घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सस्नी करारचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सो गुड परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जे तुजी कूड आनी रगत सोंपतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता हांव सरस्पर आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या जागी वर्गा बराबर सगळ्या भक्तां सांगता दिका प्रिती मोगांत वाडय जिवनपणासो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया देवतांची सर पातकां बक्षून तांकां सस्नाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून आमी मागया आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता ओंकार मरे देवाची मेळ संगती सान झुजेती सोपोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस विडिसो घडणार जुझे फ्रेनाडा मेट्स चायना गेल्लो यस विडिसो पयलो मिशनरी यस विडीचे सर मार्तीर भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जे हे जूतय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमच्या सुरंदरेची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धैरान आनी भक्तीन म्हणूया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां ये तुजी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस
सरस्वरा सर वाईटांतलीं विघ्न अनवरांतलीं पीड एक्सिडेंटलीं यक्षरपणांतलीं आनी निराशपणांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी सर्गींचें बागांनी आमच्या सुरंदर जेजू क्रिस्तचें आनी भरोशनांतलें तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याकी पदवी आनी महिमा तुजी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशळ मनाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो माय मगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोव्या देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भवन आनी भयणी नो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी म्हाका पावना युतरांत म्हाका आपलागी मेळटली हिजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या कळसा जिविताचे कान तूं आत्म्याचे पोशण तूं आत्मो आमचो भरताय देवी जिवा तुजे कान सदां दी आमकां दैवी जिवन भर आमकां प्रार्थुया सर्वेस्परा भाग्यवंत अंकवार मोरयेक जल्मल्लो तो जेजू क्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हणू आनी ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमची सोडवण जाली म्हणू आमी सतमंता आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खऱ्या भावार्थांत आमची काळजां थीर कर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो घेवन सर्गींचे महिमेवंत सर्गींचे महिमेंत ताच्या संगता ससनाच्या ससनाक संतोष भोगूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन हो सोनयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरवश आमच्या माय मोयन्याचे दुलो प्राणी चेना तुज्या लागता माये लाभो शंक आमकां देणे आत्मोरागचे पापा विने परतून आमी पडनाशे आजा सारके जिंजी अशें